आणि हांवें सांगू सान आल्फोन्सा ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन हिचो उगडास करता. सान आल्फोन्सा ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन हिचो जोन 19 ऑगस्ट 1910 ह्या वर्सा केरला ह्या गांवांत जालो. तिचें नांव आना जावन आसलें. तिच्या बापायचें नांव जोझफ आनी आवयचें नांव मारिया जावन आसलें. लाल टाउन ती सेंट थ्रिजा ऑफ लेसिल्स हाचे मोगान पडली आनी ती एक मात्र जावन एक सांत जावन सोदताली. ल्हान आसतना तिची आवय आनी तिचो बापूय ह्या संवसारांतलो बंदुरलो. तेन्ना टाउन तिचे आंटीन तिचो सांबाळ केलो. तिची आंटी तिचें लग्न करून सोदताली, पूण आल्फोन्सा एक मात्र जावंक सोदताली. हाका लागून तिणें आपलो पांव उज्यान घातलो, पूण चुकीन ती निसरोन उज्यान पडली आनी तिचे पुराय सुंदर रूप बिगडलें. बरी जातकूच तिका तिच्या आंटीन व्हरून क्लॅरीस कॉन्वेंट हातूंत तिची भरती केली. थंय तिणें आल्फोन्सा हें नांव घेतलें. जायते पावटी ती दुयेंत जाली, पूण तिचो बाबा देवाचेर मात लेखून हाल्लो ना. तिणें जायते लोकांक आदार केलो. तशेंच त्रासान आसतना लोक तिचे मुखार येताले आनी ती तांकां ना कशीच म्हणून आसली. सान आल्फोन्सा एक दीस देवा लागीं सगळ्या लोकांचे पोश्ट आपणाचे घाल अशें म्हणटा. 1945 ह्या वर्सा तिका फ्रायडेचेर हॅफिट्स मारून वता आनी हॅफिट्स तिका 3 ते 7 वरां पयल्यान उरताली. सिस्टर आल्फोन्सा 28 जुलय 1946 ह्या वर्सा संवसाराक उडयला. 8 फेब्रुवारी 1986 ह्या वर्सा पोप जॉन पॉलान तिका भक्तिमूर्त म्हूण कुलकूट केलें आनी 12 ऑक्टोबर 2008 ह्या वर्सा ती सांत म्हूण ह्या संवसाराक कोडीत जाली. तुमकां आमचे हे व्हिडियोज सदां काळ मेळूंक तुमी आमचे यूट्यूब चॅनल लायक करात, शेअर करात आणि सबस्क्राईब मात करूक विसरू नका.